नमस्कार म्हणजे दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्याक मायमुखाचे उकार पळूया 4 वरांच्यो खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नामिबियाच्यो राष्ट्राध्यक्षा नेटुंबो नंदी नैदत्वा हांच्या फुडारपणाखाला भारत आणि नामिबिया ह्या दोन देशांमधी महत्वपूर्ण शिष्टमंडळ पावंड्यावेली बसका केली। ह्या वेळार दोन्ही देशांमधी काय कबलाती लेगीत जाल्यो। व्यापार आणि गुंतवणूक, डिजिटल शिक्षण, खनिज व्यवसाय आणि हायड्रोकार्बन तसेच नागरी आणि ऊर्जा ह्या विषयाचेर शिष्टमंडळ पावंड्यावेली भासाभास जाली। दोन्ही देशांमध्ये उद्यमशीलता उदरगत केंद्र, भलायकी आणि चिकित्सा केंद्र, संकट प्रतिबंधक साधन सुविधा आणि संसारिक जैव इंधन आघाडी सहकार्य ह्या विषयांचेर 4 कबलाती जाल्यो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची ही भेट म्हळ्यार भारत आणि नामिबिया देशांच्या संबंधाक अधिक बळगें दिवपी इतिहासीक पावंडो थारतलो असो विश्वास दोन्ही देशांच्या फुडाऱ्यांनी उक्तायलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 5 दिवसांची विदेश यात्रा सोपवून भारतात परतले। आपल्या महत्वपूर्ण भोंवडेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी घाना, त्रिनिदाद टोबॅगो, अर्जेंटिना, ब्राझील आणि नामिबिया ह्या 5 देशांक भेट दिली। ब्राझीलात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 17व्या ब्रिक्स परिषदेत वांटो घेतलो। तांणी ह्या परिषदेत संसारिक शांतताय, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, हवामान बदल आणि आर्थिक सहकार्य ह्या गजालींचेर भारताचो दृष्टिकोन स्पष्ट केलो। या भेटेत प्रधानमंत्र्यांनी 5 देशांच्या मुखेल्या वांगडा संरक्षण, व्यापार, शेती, ऊर्जा, अंतराळ तसेच वखद निर्मिती ह्या विषयाचेर भासाभास केली। आपली भेट फळदायी आणि प्रभावी ठरला असे प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या प्रतिक्रियेत सांगले। ग्लोबल साउथ कैन राइज, लीड and shape its own future. The message is you can succeed on your own terms without losing your identity. For this message to echo louder, we must act together. Let us create a future defined not by power but by partnership. Not by dominance but by dialogue. Not by exclusion but by equity. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नामिबियाच्यो राष्ट्राध्यक्षा नेटुंबो नंदी नैदत्वा हांच्या फुडारपणाखाला भारत आणि नामिबिया ह्या दोन देशांमधी महत्वपूर्ण शिष्टमंडळ पावंड्यावेली बसका केली। ह्या वेळार दोन्ही देशांमधी काय कबलाती लेगीत जाल्यो। व्यापार आणि गुंतवणूक, डिजिटल शिक्षण, खनिज व्यवसाय, हायड्रोकार्बन तसेच नागरी आणि ऊर्जा ह्या विषयाचेर शिष्टमंडळ पावंड्यावेली भासाभास जाली। दोन्ही देशांमध्ये उद्यमशीलता उदरगत केंद्र, भलायकी आणि चिकित्सा केंद्र, संकट प्रतिबंधक साधन सुविधा आणि संसारिक जैव इंधन आघाडी सहकार्य ह्या विषयांचेर 4 कबलाती जाल्यो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची ही भेट म्हळ्यार भारत आणि नामिबिया देशांच्या संबंधाक अधिक बळगें दिवपी इतिहासीक पावंडो थारतलो असो विश्वास दोन्ही देशांच्या फुडाऱ्यांनी उक्तायलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांका नामिबियाचो सर्वोच्च नागरी सन्मान दिवन तांकां भोवमानीत केले। नामिबियाच्यो राष्ट्राध्यक्षा नेटुंबो नंदी नैदत्वा हांच्या हस्तुकी प्रधानमंत्र्यांक ऑर्डर ऑफ द मोस्ट एन्शियंट वेलिविचिया मिरबिल्स हे भेटून तांकां भोवमानीत केले। हो इतिहासीक भोवमान स्वीकारतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 140 कोटी भारतीयांक आपूण हो सन्मान अर्पण करता अशें सांगलें। नामिबिया सरकार आनी थंयच्या लोकांचे तांणी उपकार मानले। नामिबिया का वेलविचिया, जिसके नाम पर इस अवार्ड का नाम रखा गया है, यह कोई साधारण पौधा नहीं है। यह घर के एल्डर्स की तरह है जिन्होंने समय को करवट लेते देखा है। यह नामिबिया के लोगों के संघर्ष, साहस और संस्कृति का प्रतीक है। यह भारत और नामीबिया की
अविचल दोस्ती का साक्षी है। इससे जुड़कर मैं बहुत गौरवान्वित महसूस कर रहा हूं। मैं इस सम्मान को नामीबिया और भारत के लोगों को उनकी निरंतर प्रगति और विकास को और हमारी अटूट मित्रता को समर्पित करता हूं। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहांच्या अध्यक्षतेखाला आज रांची हांगा 27व्या पूर्व क्षेत्रीय परिषदेचे आयोजन केला। झारखंड, बिहार, ओडिशा, बंगाल ह्या 4 राज्यांची उदरगत, समन्वय आणि सुरक्षा ह्या विषयांचेर महत्वपूर्ण चर्चा ह्या बसकेत जाता। या क्षेत्रीय परिषदेत 68 प्रतिनिधी वांटेकार जाल्यात। नक्षलवाद, आंतरराज्य सहकार्य, सीम सुरक्षा आणि कोळसो उद्देग यासारख्या मुद्द्यांचेर ह्या परिषदेत भासाभास जातली। गृहमंत्री अमित शहा हांणी ह्या परिषदेक मार्गदर्शन केले। आयज गुरुपौर्णिमा। अज्ञानातल्या ज्ञानाकडेन व्हरपी गुरूंचो गौरव करपी हो पवित्र दीस। ह्या निमतान देशभरात वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां। महर्षी व्यास हांच्या यादी खातीर व्यास पूनम म्हळ्यारच गुरुपौर्णिमा व्हडा भक्तिभावान मनयतात। वेगवेगळ्या देवळांनी ह्या निमतान धर्मीक कार्यावळींचें आयोजन केलां। शिर्डीतल्या साईबाबा देवळांत कालच्यान गुरुपौर्णिमा उत्सवाक सुरवात जाल्या। फांतोडेर सावन वेगवेगळ्या धर्मीक कार्यक्रमांनी भाविकांनी व्हडा प्रमाणात गर्दी केल्या। लिपकावपी विजेची रोषणाय आणि फुलांनी देवूळ सुशोभित केलां। शेगावच्या श्री संत गजानन महाराज देवळांत लेगीत धर्मीक कार्यक्रम आयोजित केल्यात। मजगती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांच्या सयत मानेस्तांनी गुरुपौर्णिमे निमतान लोकांक परबी भेटयल्या। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गुरुपौर्णिमे निमतान पिळगांव गिमोण्या हांगाच्या श्री रामचंद्र देवस्थानाक आयज भेट दिवन श्रींचो आशीर्वाद घेतलो। चातुर्मासा निमतान ह्या देवळाच्या संकुलांत 2 म्हयन्याच्या वास्तव्या खातीर आयिल्ल्या श्री हरिहरानंद स्वामींचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दर्शन घेवन तांची पाद्यपूजा केली। ह्या वेळार भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक, दिवचलचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेटे तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। भाविकांनी स्वामींच्या आशीर्वादाचो लाव घेवपाचे आवाहन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार केले। के पहले दिन हम सुबह में हमारे गिमोना डिचोली तालुका के इस गांव में विश्वकर्मा समाज के गुरु हरिहरानंद स्वामी जी जो कारवार से यहाँ पे आए हैं, इस मठ की बड़ी पूरी परंपरा है। इस चातुर्मास संप्रदाय में वो यहाँ पे 2 महीना रहने वाले हैं। सभी लोगों को आशीर्वचन करने वाले, इन्हीं का दर्शन लेने के हम यहाँ पे आए थे। मैं उनको नमन करता हूँ और पूरे फिर एक बार गुरु पूर्णिमा की खूब बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हुए सबको गुरु पूर्णिमा के इस अवसर पर मैं सभी का गुरु पूर्णिमा का फिर एक बार मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं। आणि आता वचूया थेट खेळामळार। भारत आणि इंग्लंडाच्या बायल क्रिकेट पंगडामदी सुरू आशिल्ल्या 4थ्या T20 सामन्यात भारतीय पंगडान 6 गड्यांनी सहजपणान जैत मेळयले। 5 खेळाच्या माळेत भारताच्या बायल पंगडान 3-1 अशी आघाडी घेतल्या। पहिली खेळताना इंग्लंड पंगडान 20 षटकात 7 गडे वगडावन फक्त 127 धावण्यो केल्ल्यो। भारतान 128 धावण्यांची मोख 17 षटकांनी पुराय केली। स्मृती मंधाना हिणे 32 धावण्यो केल्यो। ह्या माळेंतलो 5वो आणि निमाणो खेळ शुक्रारा जातलो। भारत आणि इंग्लंडा मजगती 5 कस लावपी क्रिकेट खेळाच्या माळेंतलो 3रो खेळ आयज इंग्लंडच्या लॉर्ड्स खेळा मैदानाचेर सुरू जालो। इंग्लंडान कुरूबावलो जिखून पहिली फलंदाजी करपाचो निर्णय घेतला। भारताच्या वतीन प्रसिद्ध कृष्णाच्या जाग्याचेर वेगवान गोलंदाज जसप्रीत बुमराह भारतीय संघात परतला। आता मेरेन जाल्ल्या खेळांत 5 कस लावपी क्रिकेट खेळाच्या माळेंत दोनूय संघ 1-1 सामनो जिखून बरोबरीचेर आसात। निमाणी खबर हातात आयली तेन्ना इंग्लंडान 8.1 षटकात एकूय गडो वगडाव नासतना 28 धावण्यो केल्यात। आयज दिल्ली NCR वाठारात सकाळी भूंयकापाचे हलके धक्के जाणवले। राष्ट्रीय भूंयकाप विज्ञान केंद्रान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण भूंयकापाची तीव्रता 4.4 रिक्टर स्केल इतली आशिल्ली। भूंयकापाचो केंद्रबिंदू झज्जर हरियाणा हांगा आशिल्लो। सकाळी 9 वरां जावन 4 मिनटांचेर दिल्ली, नोएडा, गाझियाबाद, गुरुग्राम, फरीदाबाद, रोहतक, हिसार, सोनीपत ह्या वाठारांत सुमार 10 सेकंद भूंयकापाचे धक्के जाणवले। सुदैवान कसलीच जिवीत वा वित्त हानी जाल्ल्याची खबर ना। आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता। परतून मेळुया सांजेच्या 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत। तो मेरेन नमस्कार।